तेन्ना हे भितर दवरलेले कशी डमटी पडलेली आसा. हे सामकी डमटी पडला. आमची गुरुजीची कथा चलता. देव धर्म सगळो केलो. खूब फुलां मेळ्ळी म्हाका आज. घेवन येयले बाजाराक वचून. आज आमचो बाजार बुधवार आनी शनिवार. पयले काय हांकां म्हणटा जांबळां. वर्सांतल्यान एकदां जे देव फळ दिता ते पोटभर खावंक जाय. कितें फुडल्या वर्साचें कोणी चिंतलां? तुमकां म्हटल्यार खावपाच्या पयलीं दाखोवया. व्हिडियो जेन्ना सोडटा पळय हाडून घरान, जेन्ना व्हिडियो हांव दाखयता पळय कितें हाडलां कितें ना, तेन्ना तुमी पळयता न्ही. आं रोसाक हाडला. आज रोस करतलें हांव बटाट्याचो. जालें. बटाट्याचो रोस, पापड, लोणचें आनी शीत. जालें जेवण. आम्याची शील लायतली एक कुडके करून. आंबो चिरतले आनी ही आतां खातली दोन 4 उडयता पोटान. तेच्या पयलीं म्हटलें दाखोवया तुमकां. केद्दो मोठो आंबो न्ही, सामको आखान आंबो हो. म्हणून हाडला मुद्दम.